Like, subscribe, and get notified. It has been decided that there will be compulsory registration of all poultry farmers and traders with the Panchayat, municipality, and FDA, implementation of a fixed pricing structure for poultry products, ensuring uniformity and compliance among all traders and coordination with GST officials to finalize tax regulations for poultry traders. This was decided at a meeting of All Poultry Farmers and Traders Association with Chief Minister Pramod Sawant. आज आमची मीटिंग आशिल्ली ऑल गोवा पोल्ट्री ट्रेडर असोसिएशन आणि तशेंच आता जे दुसरे जे आयिल्ले आमचे आनी हो जो इतली दिसांचो इशू चलतालो तो आज खंय तरी ताका सोल्युशन मेळ्ळा आनी आयज CM सरान आमकां स्पेशल आपयलें आनी हेजेर सोल्युशन बरे प्रमाणे काडलें. आनी जे पळय आमची मेन डिमांड आशिल्लो की गोंयची जी फार्मां आसा ती रिवायव जावपाची आनी नवीन फार्मां तयार जावपाची ते आयज CM सरान जे दुसरे ओपोजिशन आशिल्ले आमचे तांकां आतां आमी ओपोजिशन म्हणुया सो तांकां पटोवन दिलें कित्याक बाबा गोंयान फार्मां जाय आनी रेट कित्या खातीर कंट्रोल करपाक जाय QR कोडाचें कितें लॉजीक आशिल्लें तें आयज तांकां कळून चुकलें आनी तेणी लास्टाक ते फायनल ते एग्री जाले आनी तेणी आमकां आमचे उतराक साथ दिलो की गोंयान फार्मां ही तुमचो डिमांड आसा तो जावपाक जाय म्हणून आनी तेवूय आयज सारके खूश जाले आनी 8 दिसा भितर तशें आमचे CM सरान सांगलें वेटनरी डॉक्टर केनी तेवूय आशिल्ले तांकां सांगलें जे कशें मेकानिजम बसता रेट कंट्रोल करपाक ते तुमी हे विथीन 8 डेज हेजेर बरे प्रमाणे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सा घेवन करा. जे आमचे इश्यूज आशिल्ले ते आमी सगळे मांडले आनी CMन आमकां हेजेर एक म्हणजे सोल्युशन दिल्लें आसा जे की वी एग्री टू इट एंड गव्हर्मेंटान जशें आयज डिसायड केला की एक 8 दिसान हाजेर एक परमनंट सोल्युशन म्हणजे जे इलिगल शॉपां जी आसा ती बंद करपाची. जे कचऱ्याचे जो इश्यू आसा ताका 2 हांकां जो एक रेंडरिंग प्लांट आसा म्हणजे पार्शेकर बाबाचो ताकाय एलाव करपाचें. सेकंड जे आसा जो QR कोडान आमकां जो हाजे कडेन जो हरासमेंट जाताल्यो गाडयो ज्यो लायव्ह चिकन घेवन येता ते टोटली एबॉलिश करपाचें ताजें कांय दवरपाचें ना आनी हाजेर जे एक स्मूथ सोल्युशनान मुखार वचपाचें म्हणून एंड जे इलिगल भायल्यान जे चिकन येता जशें प्रोसेस जावन जे ट्रेनीन येता किंवा खंयच्यान येता ते ताजेरूय स्टडी करतलो गव्हर्मेंट आनी बंद करपाचे जे इलिगल एक्टिविटी चलता ते आनी गोंयकारांक एक जे फार्मां बी जी बंद पडिल्लीं आसा तांकां रिस्टार्ट करपाक जे परमिशन किंवा कितें जे जाय ते सगळें प्रोवायड करतलो.